जेजूची शांती तुमकां सगळ्यांक म्हज्या भाव भयणींनो जी कोण देवाच्या उतराक आशिल्ल्यान तांणेल्यान भुकेल्यान तांकां सगळ्यांक जेजूच्या नांवान हांव येवकारिता ह्या म्हज्या यूट्यूब चॅनलांत वर्ड ऑफ गॉड. तर प्रितीच्या भाव भयणींनो ह्या आयच्या दिसाक हांव विशय घेवन आयलां पयलो तेसलोनिकाराक 4:8 तर आयज प्रितीच्या भाव भयणींनो आमी पवित्र पुस्तक उक्तें करून पयले तेसलोनिकाराक 4:8 आमी वाचुया आनीक जायती जाणबाय आनी सोजमणी घेवन आमी ह्या जिव्या उतरांतल्यान आमी वाडोवया. तर आयज पयले तेसलोनिकाराक 4:8 देवाचें उतर अशें म्हणटा, म्हणटच जी कोण हे शिकवणेची बेपरवा करतात ती मनशाची न्हय पूण तुमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता त्या देवाची बेपरवा करतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तर प्रितीच्या भाव भयणींनो हे देवाचें उतर पयल्या तेसलोनिकाराक 4:8 आमी हे स्कुटावून ह्या देवाच्या उतराची सोजमणी घेवया. तर देवाचें उतर म्हणटा, म्हणटच जी कोण हे शिकवणेची बेपरवा करतात ती मनशाची न्हय पूण तुमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता त्या देवाची बेपरवा करतात. म्हणटच जी कोण हे शिकवणेची बेपरवा करतात. आयज आमकां हे पवित्र पुस्तकांत आमकां ही शिकवण दिल्ली आसा आनी जी कोण हे देवाचें उतर बेपरवा करतात, जे देवाच्या उतराची जाणबाय घेयनात, शिकवण घेयनात, सोजमणी घेयनात, ती मनशाची न्हय. जे कोण देवाचें उतर दिता ताची ती बेपरवा करनात पूण तुमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता त्या देवाची बेपरवा करतात. आनी जे आमकां जाणें आमकां रोचल्यांत आनी आपल्या स्वासा प्रमाणे आनी आपलो पवित्र आत्मो दिल्ल्या त्याच देवाची बेपरवा करतात. तर ह्या पवित्र पुस्तकांत पयल्या तेसलोनिकाराक 4:8 आमकां हें उतर दिता आनी देव ह्या उतरांतल्यान उलयता. म्हणटच जी कोण हे शिकवणेची बेपरवा करतात, जे आयज जायते प्रवादी हे देवाचें उतर परगट करतात आनीक जी कोण बेपरवा करतात ह्या देवाच्या उतराची ती त्या प्रवाद्याची बेपरवा करिनात पूण जे कोणें ते उतराची देवाच्या उतराची बेपरवा केल्ली आसा ती जो तांकां आपलो पवित्र आत्मो दिता त्या देवाची बेपरवा करतात. तर प्रितीच्या भाव भयणां हांव तुमकां उलो करतां, ह्या देवाच्या उतराची बेपरवा करिनाकात. जर तर एक प्रवादी एक देवान विचून काडलेलो शीस आपले जिव्या देवाचें उतर परगट करता जाल्यार तें उतर तुमी आयकात. त्या उतराची बेपरवा करिनाकात कित्याक तें जिवें उतर जावन आसा. आनी हांव इतलोच उलो करतां म्हज्या भावा भयणांक, हें उतर तुमी वाचात. जर तर कोणूय एक प्रवादी एक शीस तुमकां देवाचें उतर दिता जाल्यार तुमी तें पवित्र पुस्तक उक्तें करून तुमी तें वाचात. तुमी तें वाचात आनी जेन्ना तुमी तें वाचतलीं खरेंच तुमच्या जिवितांत एक बदलणी जातली, बदलणी येतली. तर हो जावन आसलो म्हजो ल्हानसो विशय जो हांवें तुमच्या मुखार हाडला पयलो तेसलोनिकाराक 4:8. तर हांव एक उलो करतां, जे कोण म्हजो व्हिडिओ पळयतात जाता तितलो हो व्हिडिओ तुमी शेअर करात. जे कोणाक देवाचें उतर मेळोंक ना तांकां तें देवाचें उतर तुमी दियात. आनी जो कोण म्हजो व्हिडिओ पळयता तांकां परत एक फावट हांव जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हो म्हजो व्हिडिओ असो पळयता.